दीस शनिवार जुनाची 20 तारीख 2026. पहिले मसाक इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले मसाक अध्याय 26 ओळ 17 ते 25 पर्यंत. जहोयादाच्या मरणा उपरांत सुदाच्या फुडाऱ्यांनी येवन राया मुखार सरपडून ताका नमन केलो. उपरांत रायान तांचें उतर आयकलें. तांणी सर्वेस्पराचें आपल्या पुर्वजांच्या देवाचें मंदीर सांडलें आनी तें पुजे खांब्याची आनी मुर्तींची पुजा करूंक लागले. ताच्या ह्या अपराधाक लागून सर्वेस्पराचो क्रोध जुदाचेर आनी जेरुसलेमाचेर आयलो. तरी तांकां सर्वेस्पराशी फाटीं हाडचे खातीर ताणें तांचे मदें प्रवाद्यांक धाडलें. तांणी तांचो अपराध दाखोवन दिलो, पूण ते तांचें उतर आयकले नात. तेन्ना याजक जहोयादाच्या पुता जकरियाचेर देवाचो आत्मो आयलो. तो लोकां मुखार उबो रावलो आनी ताणें म्हळें, देव अशें सांगता, तुमी सर्वेस्पराचे आदेश कित्याक पाळिनात? ह्या वरवीं तुमकां कांयच बरेंपण जावचें ना. तुमी सर्वेस्पराक सांडलां देखून तोय तुमकां सांडटलो. पूण तांणी ताचे विरोध घुटमळ केलो आनी रायाच्या आदेशा प्रमाणें ताका सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत फातरावन जिवेशी मारलो. अशें जोवाश आपणाक जकरियाच्या बापय जहोयादान केलो उपकार विसरलो आनी ताणें ताच्या पुताक जिवशी मारलो. तो मरतना ताणें म्हळें, सर्वेस्पर हें पळोवं आनी फारीकपण घेवं. 1 वर्स समतस आरामगारांचे फौजेन जोवाशा विरोध झूज केलें. ते जुदांत आनी जेरुसलेमांत पावले आनी तांणी लोकांच्या फुडाऱ्यांक जिवशी मारले आनी तांचे कडचें लुटलें तें सगळें दामास्काच्या रायाक धाडून दिलें. आरामगारांची फौज थोड्या सैनिकां सवाय आयिल्ली, पूण सर्वेस्परान एक व्हड फौज तांच्या हातांत घाली, कित्याक इस्रायेलीतांनी सर्वेस्पराक आपल्या पुर्वजांच्या देवाक सांडलो. अशें जोवाशाक फावो ती शिक्षा मेळ्ळी. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 89 4 ते 5 29 ते 30 31 ते 32 33 ते 34. श्लोक. म्हजी दयाळाय तुका सदांच दाखयतलो. हांवें वेंचून काडलेल्या सुवें हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सपूत दिला. तुजी संतत सासणाक स्थापीत करतलो. सदां सर्वदां बळटा तसलें सिंहासन तुका दितलो. श्लोक. म्हजी दयाळाय तुका सदांच दाखयतलो. सदां काल म्हजें भोळेपण हांव दाखयतलों. म्हज्या सोल्ल्यान ताका विश्वासी रावतलो. ताची संतत सदां काल हांव सांबाळटलों. ताचें सिंहासन मळब आससर उरतलें. श्लोक. म्हजी दयाळाय तांकां सदांच दाखयतलो. ताची संतत जर म्हज्या धर्मशास्त्राची बेपारवा करून म्हजे कायदे मस्तीत, म्हजी विधी नेयमां सांडून म्हजे उपदेश मोडटीत, हांव तांच्या गुन्यांवांक तोणको घेवन शिक्षा लायतलों. तांच्या पातकांक लागून तांकां जरबान मारतलों. श्लोक. म्हजी दयाळाय तांकां सदांच दाखयतलो. तरी पूण म्हजो विश्वासी मोग तांचे वयलो हांव फाटीं काडचो ना. म्हज्या उतरांक केदींच चुकचो ना. श्लोक. म्हजी दयाळाय तांकां सदांच दाखयतलो. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. कितलो वर्तो ग्रेस्त जेजू ख्रिस्त जावन आसलो, तरी तो दुर्बळो जालो, कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करच्या. सर्वेस्पराक जय जय. शुभ वार्ता. सामात्या प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 ओळ 24 ते 34 पर्यंत.
त्यावेळी जेजू आपल्याशी सल्लागी म्हणालो, कोणाकच दोग धनयांची साखरी करूंक साथ दिना, कारण एकच तो एकल्याक द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लाभ दितलो आनी दुसऱ्याची बेपारवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडी कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखावर्त हुस्को तुमकां नाका. खाणाप्रास जीव व्हरती आनी न्हेसणाप्रास कूड व्हरती न्हय. पळया, अंतराळाची सुकणीं, तीं वोंपिनात, लुवनात वा तुप्यांनी पुंजयनात, तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे प्रास कितले की उत्तीम न्हय. तुमचे मदें कोण चिंता करन आपले आवकू थोड्या वेळापुणी सोडोवंक शकत? आनी न्हेसणा विशयांत तुमी कित्याक खंत करची? शेतांतलीं तीं काट फुलां कशीं वाडटात तें पळया. तीं घोळनात वा वळिनात, तरी पूण हांव तुमकां सांगता, सलमांवर लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एका फुला सारको न्हेसुलो ना. आज आसा आनी फाल्यां रान्नींत लासतात त्या शेतांतलें तण सयत जर देव हे परी न्हेसयता, तर कितल्या वर्त्या तरान तुमकां तो न्हेसोवचो ना? उण्या बावर्त्याचें न्हू. देखून कितें खावचें आनी कितें पिवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात. हें सगळें सोदचें अनबावार्थ्यांनी. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हणून सर्गी आसुल्लो बाप जाणा. देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी, आनी हे सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. फाल्यांची खंत फाल्यांक, आयची खंत आजीक पुरो. देवाचें उतर हें, वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. हाच्या स्मार्टफोन युगांत मल्टीटास्किंग सामान्य जालां. एकच वेळार जायतीं कामां करूंक शकचें. कोणाकच दोग धनयांची साखरी करूंक साथ दिना म्हणून जेजू आमकां जागयता. आत्मीक जिवीत मल्टीटास्किंग न्ही. लेखावर्त संवसारी आशा आनी भावार्थी जिवीत एकामेकाक ताळ पडना. देवाची जाणवाय जोडचें, ताचो मोग करचो आनी ताची सेवा करची म्हळ्यार देवाचेर संपूर्ण भरवशान जियोवचें. खंतीन जियेल्यार आमी संवसाराचे गुलाम जाल्या म्हणून अर्थ. सुकणीं सावजां तांचें खाण जेवण सोदतात आनी फुलां फळां सोबायेन वाडटात. सर्गीचो बाप तांची जतन घेता. मनीस जाल्ल्या आमकां कितली चड मापान सर्गीचो बाप पोसचो ना? पयल्यान पयलें देवाचें राज सोदूंक जेजू आपोवणें दिता. ताचो सांगात आनी मार्गदर्शन पवित्र पुस्तकां मारिफात साक्रामेंतां मुखांत आमकां मेळटा. आमच्यो दिसपट्ट्यो गरजो तो सुदारतलो. जर ताचेर अखंड भरवशान आमी जियेता तर देवान आमची जतन घेवचे खातीर ताचेर पातयेवं भावार्थान आनी पातयेणेन खंत करिनासतना समाधानान आमची जिणी जियेवया.